संगत भूमुगच्या इष्टनो नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पिरेरा सर्व कार्मेलीत याजकाचे नवी तुमका आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणता. आज जून महिन्याची 19 तारीख सध्या काळाच्या 11व्या हप्त्याचो सोनवार. आयचो दीस इंटरनॅशनल डे फॉर द एलिमिनेशन ऑफ सेक्शुअल व्हायलन्स इन कॉन्फ्लिक्ट विश्व संस्थेनं नमयरलेलो हो दीस जावन आसा. तशेंच आज आमी सा रोमुल्ड एक मठाधिपती बेनेडिक्टाइन मेळाचो हाचो उडास आमी काडटा. सुमार 951 इसवेन जल्मलो तो जुनाच्या 19 तारखेर 1027 इसवेंत इटलींत अंतरता. तर आतां आयचो नियाळ करच्याक आयचें पयलें वाचप आमी आयकुया. तुमकां कळीत आसा फाटल्या 2 हप्त्यांनी आमी पयल्या वाचपांत सांपावलून कोरिंथरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप नियाळून आसल्या आनी आजीक तें वाचप सोंपता. आयचें वाचप 12व्या अध्यायातावन ते विंचलां वळी 1 तावन 10 पर्यंत आनी मुखल्या हप्त्यांत आमी पोरण्या तेस्तामेंताक वेता आनी थंयसर उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप आमी वाचतले. 12व्या अध्यायातावन सुरू करून सो हांगासर वाचपां बायबलांत आसचे प्रमाणे हर एक वाचप आमच्या नियाळाक दिनात, बदलाक त्या एका पुस्तकांतली प्रमुख वाचपां मात्र आमच्या नियाळाक दितात. त्या देखून हांगा ह्या कोरिंथरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत आमी विंचलेलीं वाचपां मात्र हांगासर आमी नियाळल्यांत. तर आतां पवित्र त्रित्वेक उलो मारुया आनी त्या उपरांत वाचप वाचया आनी उपरांत नियाळ करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सांपावलून कोरिंथरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप अध्याय 12 वळी 1 तावन 10 पर्यंत. भावा भयणीनो, म्हजी बडाय उलोवन कांय फायदो ना तरी हांवें आतां ती सांगजे जाल्या. देखून सुमयान म्हाका दये केल्ल्या दर्शनां आनी उगडापणा विशयंत हांव सांगता. क्रिस्ताच्या एकवटान आसलेल्या एका मनशाक हांव वळखता. 14 वर्सां आदीं ताका एक परवशांत वर्णुपा वयल्लो. हें कुडी समेत वा कुडी विणें घडलें तें हांव नेना, देव जाणा. आनी त्याच मनशाक वैकुंठी उबारून व्हेलो आनी थंय मनशाच्यान उलोवंक जायनात आनी सांगूंक येनात तसल्यो गुपीत संगती ताणें आयकल्यो. हें ताचे कुडी समेत वा कुडी विणें घडलें तें हांव नेना, देव जाणा. ह्याच मनशाची बडाय उलोवंक हांव सोदतां. पूण म्हजेच विशयन जाल्यार म्हजे अस्कतकाये शिवाय हेर कसल्याचीच बडाय उलोवंक हांव वचना. हांव म्हजी बडाय सांगून जाल्यार तें पिशेंपण जावचें ना, कित्याक हांव उलयतां तें सत. तरी पूण म्हजें तें दिसता आनी म्हजे तावन आयकूंक मेळटा ताचे प्रास चड म्हजे विशयंत कोणेंच वडवीक चिंची नाका. देखून ती हांव सांगना. म्हाका फावो केल्ल्या असाधारण उगडापणा विशयन उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे सांगता गर्वाक पडो नये म्हणून म्हजे कुडींत एक फोडाफोडीची दूख दिल्या. मासांत रिगलेल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोसता.
हांव गर्वाक पडोन म्हणून सैतान असो हो दूत म्हाका तापडायत आसा. हो दुस्मान म्हजे तावन पयस सरो म्हणून 3 पावटी सुम्या लागीं हांवें मागलें. पूण ताणें म्हळें, म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशाचे अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. देखून क्रिस्ताची सकत म्हजे थंय वस्ती करचे खातीर म्हजे अस्कतकायेची व्हडवीक हांव कुशेन सांगता. तर क्रिस्ता पसोतो म्हज्या अस्कतकायेनी बेपारवांनी कश्टां आनवरां दोगदोवण्यांनी आनी आटे विट्यांनी हांव दादोशी जाला. कित्याक हांव अस्कत तेन्ना हांव आनिकी सत्यवंत. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भोवन न्ही बडिनो, आयच्या वाचपांत जायते विशय आसात आनी हर एक संगत समजूंक गेलें जाल्यार एक बायबल क्लास जाता, घंटो उतरता. त्या देखून हांव हर एका वळीचेर नियाळ करूंक वचना. गरजेच्यो कितें संगती आसात ते तुमचे मुखार प्रस्तुत करता. आतां आमच्या कुटुंबाच्या वातावरणाक आमी या. भुरगीं घरांत आसतना भुरग्यांक वडिलां जायते खेळच्यो वस्तू हाडून येतात न्ही गे? आनी खेळच्यो वस्तू हाडिल्ल्या वेळार तुमकां कळीत आसा भुरग्यांक कितलो वेळ ताचेर गमन आसता म्हणून. हाडिल्ल्या सुरवेर बारीकस उमेदीन उर्बेन त्या वस्तू सांगता ते खेळटात. आनी उपरांत कितें करतात भुरगीं? ती वस्तू फिटींग सुरू करतात. ताचो स्क्रू काडचें, मोडचें, बागावचें, धाडावचें, एक्सपेरिमेंट करतात. तो भुरग्यांचो स्वभाव, नॅचरल तें स्वाभावीक. आमी तशेंच केलां. आनी आखरेक कितें करतात की म्हळ्यार तें पाड जाल्ल्या वेळार आवय बापाय लागीं हाडून येतात, वडिलां लागीं. आळे डाडा हें जालें, आळे मम्मा तशें जालें, म्हाका रिपेरी कर दी म्हूण. आतां केन्ना वडिलां ते रिपेरी करूंक बसतात की तेन्ना भुरग्यांक सैरान ना. सैरान म्हळ्यार पेशन्स. सो तीं कितें करतात की म्हळ्यार आवय बापायच्या हातांतली ती वस्त ओडून काडटात आनी म्हणटात की तूं कितलें स्लो मम्मी, तूं कितलो स्लो डाडा, तुका रिपेरी करूंक येना, वेगळी रिपेरी करूंक जायना म्हणून भुरगीं कितें करतात? ताच्या हातांतलें ओडून काडटात. आनी तेन्ना खंडीत जावन वडिलां म्हणटलीं की न्ही रे बाबा, तुवें म्हाका आत्तां ही वस्त हाडून दिल्ली आनी सोमा ती रिपेरी करूंक तुवें म्हाका सोडूंक नाय, म्हज्या हातांतली तुवें ओडून काडली, मागीर कशें हांव रिपेरी करतलों? तुवें म्हाका सोडल्यार न्ही हांवें रिपेरी करचें. तुमकां असलो अनुभव जाला गे? खंडीत आसतलो. आतां भोवन न्ही भणिनो, आमच्या आत्मीक जिवितांत जर आमी प्रगती जोडिचे जाल्यार आमी वस्तू, संगती, व्यक्ती आमचे तावन मेकळे करचे. हाका इंग्लिशांत कितें म्हणटात की म्हळ्यार लेट गो. लेट गो. कोंकणीन सांगचें जाल्यार विरक्तपण वा डिटॅचमेंट. डिटॅचमेंट. आतां पळया, त्या भुरग्यान ती वस्तू आवय बापायच्या हातांत रिपेरीक दिल्ल्या वेळार ती वस्तू आवय बापायच्या हातांत सोडून सोडिचे न्ही गे? त्या वेळा मात्र कितें जाता? आवय बापायक कळटा जाल्यार ते रिपेरी करून दितात. पूण मोदें मोदें वचून ह्या भुरग्यान त्या आवय बापायच्या हातांतली ती वस्तू ओडून हाडली जाल्यार आवय बापायक रिपेरी करूंक अवकाश खंय मेळटा न्ही गे?
तशेंच मुगाळ भोवन निबडिनो केन्ना आमी एका वस्तू थंय आमकां आसचें अटॅचमेंट वा लेकावर तो मोग लेकावर तो हुस्को सोडून सोडटा तेन्ना मात्र आमकां देवाक लागीं येवंक साध्य जाता. नांतर कितें जाता आमचें मन आमचें ध्यान त्या वस्तू थंय त्या व्यक्ती थंय देवाचो आमकां विसर पडटा. हाका म्हणटात लेट गो आनी लेट गॉड. म्हळ्यार वस्तू थंय व्यक्ती थंय एका चिंतपा थंय आसचें लेकावर तो हुस्को सोडून सोडचो आनी देवाचेर मन खंचोवचें. तुमकां एक उदाहरण दिता हांव हें सत समजोवचे खातीर. आतां वात आसा न्ही, ती वात पेटचे जाल्यार कितें जायचें? त्या वातीक उजो लागायचे. उजो लागायल्ल्या वेळार कितें जाता? ती वात पेटता. पेटतना कितें जाता? मेण करगता. ना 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 म्हाका करगोंक नाका, म्हाका अशेंच रावोंक जाय म्हणून वातीन सांगलें जाल्यार वात उजवाड दिवंक शकताय? सकना. पळया, वातीन करगजे तेन्ना मात्र वात उजवाड दिवंक शकता. आनी एक एग्जाम्पल तुमकां हांव दिता. आवय गर्भेस्त आसतना 9 म्हयने भुरगें आवयच्या पोटांत वाडटा. आतां भायल्या संवसाराक आनी आवयच्या गर्भाक कंपेर केलें जाल्यार तुलन केलें जाल्यार खंडीत जावन भुरग्याक आवयच्या गर्भांत रावोंक बरें आसता. पूण आवयच्या गर्भांतच भुरग्याक रावोंक जाताय? जर भुरग्यान भायलो संवसाराक येयचे हांगसर वाडचे कितें त्या खातीर ताका रसलेलें. तशें जाल्यार भुरग्यान गर्भांतावन भायर येयचेच ना, म्हाका हांगाच रावोंक बरें जाता म्हूण सांगल्यार भुरग्याची वाडावळ जाता गे? जायना. तशेंच ल्हान भुरगें जावन आसलें एक बाळ ना, म्हाका ल्हान जावन आसल्यारच बरें, म्हाका सक्कडी कोंडाटो करतात, मोग दितात, हांवें कांय काम करचें म्हणना, म्हाका टेन्शन ना, त्या देखून हांव ल्हान जावनूच उरता म्हूण सांगल्यार त्या भुरग्यान व्हड जावंक साध्य आसाय? ना. त्या वेळार त्या भुरग्याची वाडावळ जायना. त्या देखून केन्ना आमी उंचल्या संगतीक वेता तेन्ना आमी धाकट्यो संगती सोडिच्यो पडटा. वय गे? वय. तशेंच आत्मीक जिविताची वाडावळ. आतां कित्याक हांवें हें सांगलें? सान पावलो आयच्या वाचपांत ताका लाभलेल्या थोड्या विशेष अनुभोगा विशयींत उलयता. दर्शनां, उगडापणां म्हणून. ह्या वाचपांत तो म्हणटा एकलो मनीस आसलो आनी ताका विविध रितीची दर्शनां लाभतालीं म्हणून. तो म्हणटा एक परवशांत वर्णपा वयल्लो म्हणून. कुडी सोमेत वा कुडी विने घडलें तें हांव नेणा. हे थोडे आत्मीक अनुभव आमचे कर्मेलीत सांत आनी सांतीण प्रत्येक जावन आविलाची सांत तेरेज आनी कुर्साचो सांजवांव असल्या मिस्तीक अनुभोगा विशयींत उलयतात. हांव चिंता आमचे मदें कोणाकय तसलो अनुभव जावंक ना म्हणून. खंडीत जावन म्हाका जावंक ना हें हांव खालतेपणान ओपून घेता, पूण हेरां विशयींत म्हाका कळीत ना. कितें म्हळ्यार हे मिस्तीक अनुभव आमी हो संवसार सांडून आनी एका संवसारांतच आसता. ताका म्हणटात पारावशा म्हणून. पारावशा. आतां एक्चुअली हांगा सान पावलो ताचेच विशयींत उलयता. आनी उपरांत तो म्हणटा
जर हांव ह्या संगती विशयींत उलोवन रावोन जाल्यार म्हजे ते हंकार भरतलो. न्ही थोडे फावटी अशें थोड्यांनी येवन सांगचें आसा, म्हाका ती मेसेज मेळ्ळी, म्हाका हें दर्शन मेळ्ळें, म्हाका काल तें दिसलें, म्हाका हें दिसलें, आनी अशें एका रितीन खालतेपणान तें ओपून घेवच्या की तांचे ते आमकां हंकार दिसून येता, एका रितीचो गर्व. त्या देखून सांत पावलो म्हणटा, वय म्हाका दर्शनां मेळ्ळ्यांत, म्हाका उगडपणां मेळ्ळ्यांत, पूण ताचे विशयींत हांवें हंकारान बरनाशें देवान कितें केलां म्हळ्यार म्हज्या कुडींत एक फडाफडीची दूख दिल्या. पळय, केन्ना आमकां दूख आसा, केन्ना आमकां कांय इल्लें उणेंपण भोगता, तेन्ना आमकां कितें जाता, देवाचो उडास येता. वयगी केन्ना सक्कड सोमा आसा तेन्ना देवाचो उडास येना. त्या देखून सांत पावलो म्हणटा, वय म्हाका विविध रितीचे मिस्तीक अनुभव जाल्ले, पूण त्याच संदर्भार देवान हांवें हंकारान बरोनाशें आनी ह्या अनुभवाक लागून हांवें देवातावन पयस वचनाशें करच्याक देवान म्हाका एक पडापडीची कूड दिल्या आनी मासांत रिगलेल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोसता. न्ही केन्ना आमच्या कुडीक एक कांटो तोपता, तो कांटो आमकां दसूनच आसता आनी तो कांटो काडल्या शिवाय आमकां न्हीद ना वा सुशेग ना. आनी कसल्या रितीची पडापड वा कसल्या रितीचे दूख म्हणून सांत पावलो हांगा सांगना, पूण तो म्हणटा म्हाका ती दूख कांट्या बरी दोसताली. म्हळ्यार हांवें म्हजें मन त्या अनुभवा विशयींत, त्या परवशा विशयींत चड चिंतून हांवें हंकारान बरोनाशें करच्याक देवान म्हाका हांगासर ही एक दूख दिल्या. वय मुखार भोवन न्ही बडिनो, हे अनुभव जर आमकां मेळटीत जाल्यार ते देवान दिवचें एक देणें. पूण म्हाका अनुभव मेळ्ळा, तुका मेळों ना, त्या देखून हांव तुज्या सांत भाग्यवंत म्हणून जर आमी तुलन करता जाल्यार वा हेरांक आमी चाल्ल करता जाल्यार आमी सुकल्या. गरजेचें खंयचें की म्हळ्यार हांगा अनुभव न्ही, बगाड म्हजें आनी तुजें मन देवा थंय खंचोवचें. जर ह्या अनुभवाकच आमी घट्ट धरून रावता जाल्यार तेन्ना आमी देवातावन पयस वेता. देवातावन आमी पयस वेता. त्या देखून हांगा सांत पावलो कितें करता सांगता की म्हळ्यार जर तुज्या मागण्यांत वा आत्मीक जिवितांत देव तुका असले विशेष अनुभव दिता जाल्यार प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. पूण त्या अनुभवा वरवीं जर तूं हंकारान भरताय जाल्यार तर तूं वांकड्या वाटेन आसाय, वांकड्या वाटेन आसाय. त्या देखून खंयचें गरजेचें म्हळ्यार देवाचेर मन खंचोवचें, देवाचेर पातयेवन जियोवचें. त्या देखून आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा, तुमी चड चिंता करिनाकात, कितें खावचें, कितें न्हेसचें हाचे विशयीं तुमकां चड तकली उरनाका. बदलाक सदां तुमी सर्गीचे राज आनी उरल्यो सर्व संगती तुमकां मेळटल्यो. म्हळ्यार हर संगतींनी, हर करण्यांनी, हर चिंतपांनी आमी देवाचें राज सोदिचें. म्हळ्यार देव आमच्या जिवितांत पयलो येचे, उरले सर्व संगती उपरांत. आनी पावलूय तेंच म्हणटास, केन्ना हांव असल्या संगतींत हांव मेकळें जाता आनी केन्ना हांव नश्वर म्हूण वळखून घेता, तेन्ना निजाकी हांव वर्तो जाता. त्या देखून ह्या वाचपाच्या आखरेक तो म्हणालो, हांव अस्कत तेन्ना हांव निजाकी सत्यवंत. केन्ना हांव अस्कत तेन्ना हांव निजाकी सत्यवंत.
सत्यवंत. तर अशें देवातय आमी अस्कत जावंको आनी त्या मुखांतर आमी सत्यवंत जावंको देवाचो आदार आमी मागोवंक जाय. त्या देखून कीर्तनगार आज आमकां आपयता की येया साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक आनी गोड. म्हळ्यार देवातय आसा सर्व सकत, देवातय आसा सर्व तृप्ती, देवातय आसा सर्व दादोसकाय. त्या देखून देवातय येया, देवाक साकोन पळया, देवाक तुमच्या जिविताचें खाण घेया, देवाक तुमच्या जिविताचें सर्वस्व करून घेया आनी तेन्ना तुमकां सर्वस्व मेळटलें. ही कृपा मागून तेंच कीर्तनात आमी मागया. श्लोक. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या सेवका भोंवती वेडो घाल, सर्वेस्परसो दूत तांकां राखता सांबाळटा. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मोनीस करोस बागी. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. देव भक्तांनो, सर्वेस्पराची स्तुती करा. ताची स्तुती करतल्यांक कांयच उणें ना. तरण्या शिवाक सयत उपास काडूंक पडटा, पूण देवाची सेवा करतल्यांक कांयच उणें जावचें ना. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. येया भुरग्यांनो, मुजें आयका. हांव तुमकां सर्वेस्पराची भयभक्ती शिकयतां. लांब आवक तुमी आशेतात वे? जायत्या वर्सांचे सुखी जिवनाक तुमी अत्रेकतात वे? साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो ताफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनान जिंकर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे
पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुसे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मोरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुजे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव.
तुझ्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. बोल न्ही बडिनो, तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस आमी मागता. तशेंच आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन विलियम सिक्वेरा सुरतकर मंगळूर तावन जिविताची 60 वर्सां आज तो सोंपयता. बिंदू टी.पी. पिरेरा होळे नरसीपुरा हसन तावन, मर्विन डेसा कल्याणपूर उडपी तावन, ओलिविया पॅट्रिक जोसेफ अहमदाबाद तावन, मेरी डिसोजा मुर्डेश्वर बैलूर तावन. तुमकां जल्मदिसाचे शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वाद तुमचेर हांव मागता. तशेंच देवादीन बॅप्टिस्ट मार्ता पुत्तूर हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. फाल्यां परत मेळया. देव बरें करूं. मोग आसूं.